मुळाव्या साधनसुविधेचो दर्जो उणो जाल्ल्याची एक चकचकीत देख म्हटल्यार गांजे ते बोंडला प्राणी संग्रहालय मेरेनचो रस्तो. हो रस्तो हॉटमिक्स केल्लो, पूण म्हयन्या भितर पयलींच काबार जालो. थळावे लोक आनी उजगांव पंचायत वांगड्यांनी बेगोबेग कारवाय करपाचो उलो अधिकाऱ्यांक मारला. 15 दिसां भितर रस्तो जालो ना जाल्यार निशेध करतले, थंयच्या रहिवाशांनी शिटकावणी दिल्या. रस्त्याची इबाडिल्ली स्थिती पळोवपा खातीर पंच वांगडी मनीषा उजगांवकारान मुख्यमंत्री, PWD मंत्री आनी रान मंत्री विश्वजीत राणे हांणी लक्ष घालचें अशें मागलें. 2 म्हयन्या उपरांत पर्यटकांक बंद आशिल्लो बोंडला प्राणी संग्रहालय पर्यटनाक उक्तें केलां, पूण पर्यटकांक रस्त्याचो त्रास जाता. काम बेगीन हातींत घेतलें ना जाल्यार आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. हो जो रोड पळयता तुमी, तो हांवें आमच्या बाबाक आनी हांकां सांगून मे म्हयन्यान करून घेतलेलो. तर जुनान हो रोड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी आमचे PWD डिपार्टमेंट आनी आमचे PWD वॉटर डिपार्टमेंट हे येयले म्हाजे कडेन आनी आमी फक्त रोड खटना आनी तुका 15 दिसांनी करून दिता म्हणपाले की प्लांटार ह्या लायट व्हरोंक जाय म्हणून. सो हांवें हो रोड हाडयल्लो, कित्याक हे खणटले आनी 6 म्हयने वर्सभर त्या रोडाक पोवचेच ना म्हणून. आनी तीच परिस्थिती जाल्या. हो तुमी रोड पळोवंक शकता, त्या रोडाची परिस्थिती कितें जाल्या ती. हे आमचें स्कूल, हांगा बारीक भुरगीं येता आनी ह्या रोडाची परिस्थिती पळया तुमी, हांगासून उदक व्हांवता. आनी जेन्ना ती तेंच्या आवयो बापूय तांकां स्कुटरीन पावोंक येता, वयरसून एक गाडी येयली जाल्यार ते हांगा निसरोन पडटा. भुरगे काल पयर हांगा निसरोन पडलेले आसा. तेन्ना हांव मागता आमच्या बाबा कडेन आनी आमच्या मिनिस्टरा कडेन आनी जे कोण हे आमचे गव्हर्मेंट एथॉरिटी आसा, हो रोड फोडलो करून सुद्दां हॉटमिक्स रोड फोडलो, तेंचे कडेन मागता हो बेगीच्या बेगीन रोड करचो, नाल्यार आमी हो सगळो रोड आडोवपाचे आसा. हांव तांकां 15 दिसाचो टायम लिमीट दिता. त्या रोडाक एक व्हडलें फोडकूल पडलेलें आसा. तें उदक जेन्ना भरता तेन्ना कांय कळना. जेन्ना ही लेडीज आनी येता, काल एकटी पडली, एकट्याचो हात मोडला, पयर एकटी पडली तिची तकलेक मार बसला. हे आतां कोणी हें करपाचें? आमी हे फक्त हो रोड आमी करून घेतलेलो, तो परत रोड फोडला, तो गव्हर्मेंटान बेगीच्या बेगीन आमकां करून दिवचो. विश्वजीत राणेन फाटल्या दिसांनी सांगले की पणजी स्मार्ट सिटी आसा तशी वाळपय स्मार्ट सिटी करता म्हणून. ही पळय, ही विश्वजीत राणेची स्मार्ट सिटी, ही बोंडला वता थंय. आतां तो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा, TCP मिनिस्टर आसा, सामको नंबर 2. आनी ताजी दुर्दशा पळय कॉन्स्टिट्युएन्सीन, हांगा मातशें लक्ष घाल म्हणून सांगपाक जाय ताका. आतां बोंडला तुमी पळयला खूब तेंप जालो बंद उरिल्लें, मायनींग बंद, टुरिजम काबार. हे सरकार खंय लोकांक म्हणून फोंडान घालता खबर ना. टुरिजम काबार केले आनी हे एक झू, एक तातूंत जनावरां कितली आसा तीय खबर ना. तो एक बाबडो झू, ते पळोवपाक तरी लोक येता आनी हांगासले गांवकारांचें कितें पोट भरता. ह्या रस्त्याचेर कशे ट्युरिस्ट वतले? विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, प्लस तो फॉरेस्ट मिनिस्टर पडटा. लक्ष घाल, मातसो रावंड मार. हांगा पणजेच बसलो म्हणून जायना, मतदारसंघान यो आनी हे पळय आनी लक्ष घाल आनी करून घे. कित्याक आमी तुजे कडेन डायरेक्टली हांगा खंय येता न्ही, तूं मिडियाच्या थ्रूच येवन नदरेन तुजें हाडचें पडटा. म्हणून मिडियाच्या नदरेन तुजें हाडून दिता की बाबा ही दुर्दशा जाल्या. ट्युरिस्ट येवन हांगा तकलेर हात मारता, कित्याक ट्युरिस्टांक भितर वचपाक बोंडला पयशे दिवचे पडटा स्वताचे, आनी ह्या रस्त्याचेर हाडे खिळखिळे करून वचचे पडटात. ह्या रस्त्याची दुर्दशा जाल्यार हांव हाका सांगता, कोणाक? एड्युकेशन मिनिस्टर, तुजे कडेन एड्युकेशन डिपार्टमेंट प्लस PWD आसा. हे पळय, हे हांगासल्यान स्कुलाची भुरगीं येता, ह्या रस्त्या वयल्यान कशे येतले, पेरंट्स कशे व्हरतले? अपघात जातकीर जाग येता पळय तशें रावूं नाकात. पयलीं लक्ष घालात आनी करून घेयात ते.